हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तर कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली आणि आमी बीन बरी आसा. तर आयज आमी करूया नॉन व्हेज वेल्ल्याचें हुमण. तर हांगा हांवें वेल्ल्यो उजरोवन बऱ्यो धुवून घेतला. आता तेका मीठ लावून घेता इल्लें आनी इल्लेशें हळदी पिठो लावून दवरता. आता हे बरें मिक्स करून अशें 10 मिनटां हांव दवरता. आता हुमणाची मिरसांग वांटून घेता. हांवें हांगा घेतला एक वळें खोबरें घेतला, हळदी पावडर घेतला, कोथमीर घेतला, कांदो घेतला इल्लो, सोलां घेतल्या, कश्मीरी लाल मिरची घेतल्या 2 आनी हांगा सुक्यो मिरसांग्यो घेतल्या. आता हे आमी बरें बारीक वांटून घेवया. मिरसांग आमची वांटून जाल्ली आसा. हांगा हांवें तोप तापोवंक दवरला आनी तितून चमचोभर तेल घालता. तेल तापले उपरांत तितून बारीक चिरलेलो कांदो घालता आनी बरो तळसून घेता. आनी हांगासर हांवें वेल्ल्यो फ्राय करपाक दवरल्या आनी भायर पावस खूब पडटा. कांदो हांगा तळसून जाल्लो आसा. आता हांव तितून मिरसांग वतलेली घालून घेता. तर हांगासर हांवें म्हाका कितलें दाट पातळ जाय तें घालून घेतला उदक आनी पळय अशें केल्लें आसा. आता हांव तितून मीठ घालता आनी एक खतखतो काडून घेता. आता हांव तितून मीठ घालून आमच्या खतखतो येयल्लो आसा. आता हांव तितून वेल्ल्यो घालतलें. आनी आतां वेल्ल्यो घालून हांव मातशें शिजोवन घेतलें. चड शिजल्यार तेजे कांटे जातले आनी अशें चड ढवळीत रावल्यारूय कांटे जातले. ताका मातशें शिजोवन घेतलें हांव. तर पळयात हांगा हांवें आनी 2 मिनटां हुमण शिजोवन घेतला आनी वेल्ल्यो आमच्यो बऱ्यो शिजलेल्यो आसा. पळयात. आता हांव गॅस बंद करून घेता. तर रेडी आसा आमचें गोवन वेल्ल्याचें हुमण. पळयात. जर तुमकां म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक शेअर कमेंट्स करात आनी म्हाजो चॅनल सबस्क्रायब करात.